हे पळय हो आसा तो गिरी हायवे म्हणटा पळय तो. गिरीनसून आमी फुडें गेलो की आमी पेडे आनी ताजे फुडें करसवाडा पावता. हांगासर पळय रस्त्यार एक काय बरे माड लायिल्ले आसा पळय. आनी त्या सायडीक पळय जाल्यार कन्स्ट्रक्शन मॅटेरियल दवरलेलें आसा. जे ब्रिजाचें काम चालू आसा न्ही फ्लायओवर ताजें मॅटेरियल तेंच्यांनी हांगासर स्टॉक करून दवरलेलें आसा. रस्त्या मदीं माड लायलेले आसा आनी हें खूब बरें दिसता पळोवपाक. हे पळया काय बरे सोबीत दिसतात माड पळय ते. हो रस्तो फुडें गेलो की ह्या रस्त्याक गिरी हायवे म्हणटात. ते जर आमकां म्हापश्यां वचूंक जाय जाल्यार हांगासून फुडें एक लेफ्ट रोड आसा, सर्वीस रोड. त्या रोडानसून आमी म्हापश्यां वचूं शकता. नाजाल्यार ताका आनी फुडें आनी कटींग दिल्लें आसा, थंयसरसूनय वचूं शकता. हो पळया हो आतां हायवे आसा जो गिरीसून करसवाडा वता पळय तो. हो फुडें स्ट्रेट गेलो की करसवाडा सून तुमकां जाय जाल्यार महाराष्ट्रा वचूं शकता. फुडसून तुमकां जर म्हापश्यां सिटीन वचूंक जाय जाल्यार फुडें एक लेफ्ट कटींग दिल्लें आसा, थंयसून तुमी म्हापसा सिटीन वचूं शकता. हे पळय हांगासून तुमकां म्हापसा सिटी दिसता.